बापाचे पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन। हांव संवसार सरापर्यंत तुमचे संगता आसतलो म्हणून सम्यान बसयला मात्र न्ही बोपय सक्रामेंतांत तो आमच्या मदें हजर जाता, आमकां ताच्या कृपेन भरता, ताच्या सुवार्थेचे साक्षी जावचे भाग आमकां तो फोव करता। त्याच सम्याक आमी आमच्या मदें स्वागत करूया। कवने कन्नಡ गीत ಲೋಕಾಂತ್ಯದವರೆಗೂ ಇರುವೆ ಎಂದು ನುಡಿದ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ। ಲೋಕಾಂತ್ಯದವರೆಗೂ ಇರುವೆ ಎಂದು ನುಡಿದ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ। ಲೋಕಾಂತ್ಯದವರೆಗೂ ಇರುವೆ ಎಂದು ನುಡಿದ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ। ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ। ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ। ದೇವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ। ಆತ್ಮನೇ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ। ಸ್ವರ್ಗದಿಂದಿಳಿದು ಬಂದಂತ ಶ್ರೇಷ್ಠರೇ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ, ಆರಾಧನೆ। ಸ್ವರ್ಗದಿಂದಿಳಿದು ಬಂದಂಥ ಶ್ರೇಷ್ಠರೇ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ, ಆರಾಧನೆ। ನಿತ್ಯ ಜೀವ ನೀಡಲೆಂದು ರೊಟ್ಟಿಯಾದ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ, ಆರಾಧನೆ। ನಿತ್ಯ ಜೀವ ನೀಡಲೆಂದು ರೊಟ್ಟಿಯಾದ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ, ಆರಾಧನೆ। ದೇವನೇ ಆತ್ಮಸ್ವರೂಪಿಯೇ ಆರಾಧಿಸುವೆ ಆತ್ಮದಿಂದ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ। ದೇವರೇ ಆತ್ಮಸ್ವರೂಪಿಯೇ ಆರಾಧಿಸುವೆ ಆತ್ಮದಿಂದ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ। ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ। ಆತ್ಮನೇ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ। ಆತ್ಮದೊಡೆಯ ಯೇಸುವೆ ಸಜೀವ ಬೇಯುವ ದೇವರೇ ಬಳಲುತ್ತಿಯೇನು ನಾನೆಂದು ಆಲಂಗಿಸು। ಆತ್ಮದೊಡೆಯ ಯೇಸುವೆ ಸಜೀವ ಬೇಯುವ ದೇವನೇ ಬಳಲುತ್ತಿಯೇನು ನಾನೆಂದು ಆಲಂಗಿಸು। ನಿನ್ನೊಳು ನಾನು ಐಕ್ಯವಾಗುವಂತೆ ಸ್ಪರ್ಶಿಸು, ನನ್ನ ಅಭಿಷೇಕಿಸು। ನಿನ್ನೊಳು ನಾನು ಐಕ್ಯವಾಗುವಂತೆ ಸ್ಪರ್ಶಿಸು, ನನ್ನ ಅಭಿಷೇಕಿಸು. ಕಣ್ಣೀರಿಂದ
ತೊಳೆದು ಕಾಯುತ್ತಿರುವೆ ನಿನ್ನ ಪೀಠವಾ ಆ ಬಲಿ ಪೀಠವಾ ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ತೊಳೆದು ಕಾಯುತ್ತಿರುವೆ ನಿನ್ನ ಪೀಠವಾ ಆ ಬಲಿ ಪೀಠವಾ ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ ಆರಾಧನೆ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಆರಾಧನೆ ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ ಆರಾಧನೆ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಆರಾಧನೆ Alleluia, Alleluia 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 Alleluia. Alleluia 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 Somia Gesù या बोपोय सक्रमेंतांते तुवें बसयल्ल्या प्रमाणे आमचे मध्ये तूं हजर जाताय संवसार सरापर्यंत हांव तुमचे संगी आसतलो म्हूण उडास दवरा म्हणून सम्या त्यो म्हळे आनी त्या प्रमाणे तुजें कायम हजरपण आमचे मध्ये तुवें स्थापन केलाय पळय सक्रमेंता समोर सम्या आमी येता आसतना तुज्या हजरपणाचो और तो अनुभव आमकां जोडूंक तूं फाव करताय दैवी कृपेन तूं आमकां भरताय मात्र न्ही तुज्या शुभ वर्तमानाचे साक्षी जावन ह्या संवसारांत आमी वावुरच्याक तूं आमकां बळवंत करताय सम्या आयच्या दिसा प्रत्येक दिसा हांव तुका आमी अर्घां दिता हांव तुज्या पवित्र सन्निधानांत आमी रावून तुजो दैवीक मोग नियाळूंक तुवें आमकां फोव केल्ल्या पासून तुवें आमकां दिल्ल्या ह्या मिसावांत तुजो मोठो हात आमी अनुभव केलेलो आसा वय सम्या केदेंच तुवें आमकां सांडूं नाय केदेंच तुवें आमकां सोडूं नाय आमचो हात धरून तुवें आमकां चलयलाय बऱ्यांतली बरी देणी तुवें आमकां फोव केल्याय आमी कितें मागोंक सकूंक ना तेंय सम्या तुज्या वर्त्या कृपेन तुज्या दयेन तुवें आमकां दिलाय आमकां जल्मादीस सम्या तुवें विसरून काडून तुज्या कृपेन नेटोवन तुज्या त्या राज्या खातीर वावरूंक धराळ मोपान आशिर्वादा फोव केल्ल्या पासून सम्या आयच्या दिसा आमी एका काळजान एका मनान तुका अर्घां दिवन तुका आमी वाखाणथाव तुका आमी वंदिथाव तुजी महिमा आमी गाथाव सम्याक वाखाणून गावया आमी गीत म्हाका सम्या जल्मा दीस विसलोय तुज्या मिसावाक म्हाका नेमलोय पातकांत हांव नितळ केलोय दैवी कृपेन म्हाका तुवें नेटयलोय आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको B70 आणि 9 पान संको 70 आणि 8 पेज नंबर 78 हिम नंबर B79 म्हाका सोम्या जल्मा दीस विसलो तुज्या मिसावाक म्हाका नेमलोय
पाखाताव नितळ केलो दैवी कुरपेन म्हाका नेटयलो म्हाका सोम्या जल्मा दीस विसलो तुझ्या मिसावाक म्हाका नेमलो पाखाताव नितळ केलो दैवी कुरपेन म्हाका नेटयलो म्हजे पयले घडये थावन हांवें पवित्र जावच्या निर्मिले तुवें म्हजे पयले घडये थावन हांवें पवित्र जावच्या निर्मिले तुवें तुझे नाव पवित्र जाव सोम्या दयेन राव म्हजे सोवे तुझे नाव पवित्र जाव सोम्या दयेन राव म्हजे सोवे म्हाका सोम्या जल्मा दीस विसलो तुझ्या मिसावाक म्हाका नेमलो पाखाताव नितळ केलो दैवी कुरपेन म्हाका नेटयलो करूच्याक जारी तुझे मिसा सोम्या दयेन दी तुझे बेसा करूच्याक जारी तुझे मिसा सोम्या दयेन दी तुझे बेसा तुझे नाव पवित्र जाव सोम्या दयेन राव म्हजे सोवे तुझे नाव पवित्र जाव सोम्या दयेन राव म्हजे सोवे म्हाका सोम्या जल्मा दीस विसलो तुझ्या मिसावाक म्हाका नेमलो पाखाताव नितळ केलो दैवी कुरपेन म्हाका नेटयलो म्हाका सोम्या जल्मा दीस विसलो तुझ्या मिसावाक म्हाका नेमलो पाखाताव नितळ केलो दैवी कुरपेन म्हाका नेटयलो दैवी कुरपेन म्हाका नेटयलो दैवी कुरपेन म्हाका नेटयलो मोगाच्या भावनो भयणीनो आमच्या सोम्यान आमकां ताच्या मिसावाक आमकां विसलां दैवीक कुरपेन ताणें आमकां नेटयलां आज आमी भगिवंत मार्कू वांजेलिस्त हाचे फेस्त संभ्रमतांव मार्कू जेजूचो आपोस्तलां मदें 12 जाणां मदलो एकलो न्ही तरी ताचो सीस जावन ताणें जोडलेलो तो अनुभव जेजूची वळख हेरांक दिवच्यांत वांटून घेता पयलो वांजेल ताणें बरयल्लो जावन आसा आनी त्याच मार्काच्या वांजेलांत सुमार 16-15 वळींत जेजून दिल्लो तो उलो आमी आयकता वसा सर्व रसनाक सुवार्ता परगट करा म्हणून गो इनटू द होल वर्ल्ड and proclaim the good news to all creation. सर्व रसनाक सुवार्ता परगट करूंक सोम्यान दिल्लो तो उलो सामार्कान स्वीकार केलो आनी त्या मिसावांत तो सोम्या ते विश्वास रावलो. आज मोगाच्या भाव भयणीनो आमकांय सोम्यान तेंच मिसाव दिलां. आमकां भावार्थाचें देणें ताणें दिता आसतना आमकां लाभलेलो तो भावार्थ आमी हेरांक दिवच्याक
सोम्याची खरी वळख हेरांक दिवच्याक सोम्यान आमकां हर एकल्यांक विसलां मात्र न्ही आनी ते मिसांव जारी करच्याक ताणेंच ताच्या कृपेन आनी देण्यान आमकां भरलां. तर मोगाचे भाव भयणीनो, सोम्या ते आमी विश्वासी रावन ताचे सुवार्थेचे साक्षी जावन आमी जर तर ह्या संवसारांत जे तर कितें गरजेचें म्हळ्या विशयांत थोड्यो संगती आमी समजोवंक आज सोम्या समोर प्रयत्न करया. पयल्यान पयलें मोगाच्या भाव भयणीनो, सोम्याच्या त्या मिसावान भागीदार जावन सरसनाक सुवार्थ आमी परगट करीत जाय तर आमकां जिवंत जेजूक भेटिल्लो अनुभव जाय. मार्कू आमी पळोवंक जाल्यार थंयसर आमकां माथेव समाजान सांगता की जेदवा जेजूक कुर्सार मारूंक व्हरून वताले ताका कैद केल्ल्या वेळार थंयसर मार्कू आसलो आनी तो पळोवन धांवलो म्हणून आमकां देवाचें उतर सांगता. भियान तो आसलो, कंगाल तो जाल्लो जाल्यार जिवन जेजूक भेटिल्ल्या उपरांत ताचें तें विशेश धैर्य आयलें आनी ताचो अनुभव ताणें सोम्या थंय जोडलेलो तो वांटून घेता. सांजोवचें पयलें पत्र आमकां सांगता अवस्वर 1 पयल्या आनी दुसऱ्या वळींत जें कितें आमी देखलां, जें कितें आमी आयकलां, जें कितें आमी आपडलां तें तुमकां आमी कळीत करता. मोगाच्या बाबीन सुवार्थ परगट करची म्हळ्यार कितेंगी कैतावनगी कोणेंगी कितें सांगचें न्ही, बघार सोम्या जेजू थंय आमकां जाल्लो तो अनुभव कितें आसा, जिवन जेजूक ते आमची जाल्ली ती भेट ती आमी अनेकला दिवची, ताची जेजूची वळख खरें दिवचें जावन आसा. आनी ह्या खातीर आपोस्ताच्या कृत्या पुस्तकांत अवस्वर 4:20 वळींत सा पेद्रू धैर्यान सांगता जें कितें आमी पळयल्लें आसा तें आमकां, जें आमी पळोवन अनुभव केल्लें आसा तें आमकां सांगनासतना रावूंक जायना म्हणून. तांकां विशेश तराची बेश्टावणी आयिल्ल्या वेळार तांकां जैलान गेल्ल्या वेळार सा पेद्रू तें सांगता आमी सोम्या जेजूक भेटिल्लो तो अनुभव कितें आमचें तें आसा तो आमी सांगनासतना रावूंक आमकां साथ दिना. दुसरें मोगाच्या भाव भयणीनो, सुवार्थेची ती विशेश उर्बा आमकां आसची गरज आसा. सुवार्थेची उर्बा ना जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो आमी सोम्याच्या मिसावांत भागीदार जावंक शकना. झील फॉर द गॉस्पल इज व्हेरी एसेन्शियल. आनी सा पावल आमकां सभा रितीन ताच्या पत्रांनी हाचे विशयान सांगता. कुरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र आमी काडलो जाल्यार अवस्वर 9:16 वळीन तो म्हणटा सुवार्था परगट करिना जाल्यार हांव एक निर्भागी जावन आसा. वो टू मी इफ आय डोंट प्रीच द गॉस्पल. कितल्या वर्त्या उर्बेन तो बरलेलो सुवार्थे खातीर मात्र न्ही कसले कश्ट सोसूंक तो तयार जालो. दुसऱ्या पत्रांत अवस्वर 11 कुरिंथकारांक बरयल्ल्या पत्रांत तो ताका लाभलेले ते कश्ट सुवार्थे खातीर तो लांब एक पट्टी थंयसर दिता. कितले फावटी ताका जेरबादांनी मारलें, कितले फावटी ताका फतरायलें, कितले फावटी ताका विविध तराच्या कश्टाक वळख जालें, विविध कठीण परिस्थितीक ताका अनुभव करची पडली. सक्कट थंयसर सांगता पूण सक्कट संतोशान तो स्विकार करता सोम्याच्या त्या मोगान, सोम्याच्या सुवार्थे खातीर. रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वर 1:16 वळीन तो म्हणटा हांव सुवार्थे पासत लजेना म्हणटा. आय एम नॉट एशेम्ड ऑफ द गॉस्पल. सोम्याची सुवार्थ परगट करच्या त्या कामांत म्हाका कसलीच लज भोगना. मोगाच्या भाव भयणीनो, सबरपटी आमी लज येता, भियेता, काही खावज येता, पूण सोमी आमचें तें सदांच वावून आसा म्हणलें सत आमी केदाळा जाणा जाता. मोगाचें न्हू ती उर्बा सुवार्थेचें आमचें तें आसा. हें भे कावजेनी आकांत या लज कितें आसा तें आमचें तान पयस सरता. तिसरें मोगाच्या भाव भयणीनो, भोव गरजे जावन आसा सेवेचो स्पिरीट. सोम्याची सुवार्थ परगट जाता मोगाचें न्हू सेवेच्या स्पिरितान, स्वार्थाच्या स्पिरितान न्ही. जंय स्वार्थ आसा थंयसर मोगाच्या भाव भयणीनो सुवार्थेक जागो ना. खंयसर स्वार्थ आसा थंयसर आपणाचेंच राज बांदूंक प्रयत्न चलता. पूण सोम्याचें राज बांदी जाय, सोम्याच्या राजा खातीर वावरी जाय म्हणून आमी चिंता आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो थंयसर स्वार्थाक आपल्याच फायद्याक कसलेंच इडे दिवंक जायना. कितेंय हांव करता जाल्यार तें सोम्या खातीर ताच्या मोगान हांव करता म्हणून सोम्यान आमकां सांगली उतरां. मार्काचो वांजेल अवस्वर 10 आमी काडल्या 3:30 वळीन सोमी म्हणटा हांव सेवा दिवच्या खातीर आयलां, सेवा घेवच्या खातीर न्ही.
हांव हेरांची सेवा करूंक आयला म्हणटा तुमी आनी ताची देख मोगाच्या भावना आमी घेवची भोव गरजेची. आनी चवथें जावन आसा सुवाताच्या त्या कामांत आमी भागीदार जावचे तर मोगाचे न्हू आमच्या जिविताची साक्ष सोम्याच्या सुवार्ते पासून आमी दिवची भोव गरजेची जावन आसा. विटनेस ऑफ लायफ फ्रांसीस आसिसी सांगून आसतलो तवळ तवळ ताच्या पटलावदारांक ताच्याशी सांगताले म्हणचे आसलें प्रीच द गॉस्पल ऑल द टायम इफ नेसेसरी यूज वर्ड्स म्हणून सदांच देवाचे उतर सुवार्ता परगट करा गरज पडल्यार मात्र शब्द उपयोग करा. म्हणजे मोगाच्या भावा भयणीनो जिन्ने मुखांतर सुवार्थेची साक्ष दिवंक ताणें उलो दिलो आनी सोम्यान मोगाच्या भावा भयणीनो आमकां शिकोवन दिली मात्र न्ही कितें ताणें सांगिल्ली बरी खबर दिल्ली ती बरी खबर आपल्या जिन्नेन ताणें दाखयली. दुस्मानाचो मोग करा म्हूण ताणें सांगलें मात्र न्ही दुस्मानाचो ताणें मोग केलो. आनी आमी हर एकल्यानी मोगाच्या भावा भयणीनो ते सोम्याची देख घेवन आमच्या जिन्नेच्या साक्षे मुखांतर सुवार्ता परगट करूंक आज सोम्या आमकां आपोवन आसा. तर आज अशें बघेवन फ्रांसीस आसिसीन मागले सोम्या लागीं म्हाका एक सुवार्थाचे हातेर कर शांतीचे हातेर कर समाधानाचे हातेर कर मोगाचे हातेर कर. तर आमी आज सोम्या लागीं तेच मागया सोम्याचे वर्ते हातेर जावन ताच्या सुवार्थे खातीर ह्या संवसारांत वावुरच्याक सोम्याची कृपा आमी आज मागया. गावन गीत कर म्हाका सोम्या तुजें शांती साधन जीवन म्हजें धनिया जावं एक स्तुती गायन. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको E58 पान संको 142 पेज 142 हिम नंबर E58. कर म्हाका सोम्या तुझे शांती साधन जीवन मुझे धनिया जाव एक स्तुती गायन. कर म्हाका सोम्या तुझे शांती साधन जीवन मोजे दुनिया जाऊ ये स्तुती गाया. जय द्वेष आसा मोसोर आसा ते मोगा संदेश हाडूंक दुखयल्ल्यांक हांवें बोगसाने मोगान दिवच्याक दुबाव आसा ते भावार्थ जीव दवरूंक सोम्या तुजी कृपा आमकां दी. द्वेष मोसोर आसा थंय मोगा संदेश हाडूं दुखयल्ल्यांक हांवें बोगसाने मोगान दी. दुबाव आसा थंय भावार्थ जीव दवरूं आयला सोम्या उपकारे सर मागो. कर म्हाका सोम्या तुझे शांती साधन जीवन मोजे दुनिया जाऊ ये स्तुती गायन. या संवसारात सबार कडेन निरासपण आसा झगड्याचें वातावरण आसा सबार लोक हंगास जावन आसा बरवसो सांडून आसा थंयसर बरवसाचे कीन जावच्याक खंय काळोख आसा थंयसर तुजो उजवाड सोम्या पासारच्याक दुकान आसल्ल्यांक संतोष दिवंक सोम्या आमकां तुजे हातेर जावन तूं उपयोग कर तुज्या कृपेन बरोवन आमकां चलय सोम्या. जिन्यात निरासलेल्यांक बरवशाचें कीन जावं अंतरांत आसलेल्यांक उजवाड तुजो फांको दुकान बुडलेल्या संतोष हांवें जोड दिवं आयला सोम्या
उपकार येसर मागो कर म्हाका सोमिया तुझे शांती साधन जीवन मुझे दुनिया गावे स्तुती गायन कर म्हाका सोमिया तुझे शांती साधन जीवन मुझे दुनिया जाऊये स्तुती गायन जाऊये स्तुती गायन जाऊये स्तुती गायन. आमकां शांतीचें साधन कर म्हणून सुमे लागीं आमी आज मागता आसतना आमची सत्य सावा आमच्या काजाच्या तरेक सुम्या समोर आमी दवरया. आमच्या मदें जल्मा दिवस आचरण करच्या सर आमच्या भाव भयणी पासत प्रत्येक जावन आज आमी अर्गां दिता तांच्या पासत आमी आज मागता. आज 70 आनी 4 वर्सां जल्मा दिवस संभ्रमता खारकोळतावन फिलोमिना दांतीस साईरा मेलबर्न तावन जल्मा दिवस आज तसो संभ्रमता. पेरमानूर तावन रुबेन विवेक फुटादो जल्मा दिवस संभ्रमता. सेमोड बिद्री तावन आज इजाबेल्ला रॉड्रिगस जल्मा दिवस संभ्रमतना आमच्या भाव भयणी बसत आमी अर्गां दिता. तांच्या जिवितांत देवान केल्ल्या सर बरेपणा बसत देवाक आमी वाखाणता तांचेर विस्नार आशिर्वाद आज आमी मागता. आज काजाराचो वार्षिक दीस संभ्रमतात. आविल आनी मोनिका डिमेल्लो बोरिविली वेस्ट. तशेंच 5व्या वर्साचो काजाराचो दीस आज संभ्रमतात. बेंगलूर तावन आविल आनी ब्लेसिटा तावरो ह्या जोड्यांक आमी हाचे दिसा सुभाश पाठयता आसतना देवाची विस्नार आशिर्वाद तांचेर आमी आज मागता. सभाजन आमकां अर्गां दिवंक सांगला तांकां लाभल्या सर बरेपणा बसत. आज मरियम मुखांत म्हणल्यार बरेपणा बसत अर्गां दिता. ग्रेसी क्लिफर्ड डिसोजा अर्गां पठयता. अमृतावनू देविका कुलतेक कॉसेस रॉड्रिगस अर्गां दिता. प्रवीण बारेट्टो आनी कुटुंब मडंतर तावनू. तशेंच रेगन आनी नित्या भटकर तावनू. 83 वर्सांच्या जिविता पासत अर्गां दिता. बॅप्टिस्ट नोरोन्ना शंकरपुरा. तशेंच आज अर्गां दिता कुटुंबान म्हणल्यार सर बरेपणा पासत रोहन आल्मेडा हांचे सवय आमकां लाभल्या सर उपकारा पासत सोम्याक आमी अर्गां पटोवया. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. अर्गां होगलाप तुका सोम्या जेजू. कोणी आमकां मागोवंक सांगला मागणे आमी बसयलेले आसा तांचो आमी उडास करून तांचे पासत मागया. सभाजन आमच्या मदें कश्टांत आसात दुखांत आसात पिडेंत आसात विविध तरांच्या संकश्टाक वळोवंक सावन आसात जिणे निराश जाल्ले आसात तांचे पासत प्रत्येक जण आमी मागया. आज आमकां प्रत्येक मागोवंक सांगला क्लिओना आनी प्रवीण मुंबय हांचे पासत. सांगात आस हेजीर केरमानी ICU आसा USA ताचे पासत मागोवंक सांगला जरीन बायडन. तशेंच मागता आमी रोशल लोबो हाच्या दिसा पासत प्रिमल रोशल रोबो. तशेंच शिकपांत बरेपण जावचे पासत आज कोक्काडांतान मागोवंक सांगला सारिता आनी ग्लेनिटा डिसोजा. हाचे सवय आमची ते सभा कितें आसात ती हर एक सोम्या समोर दवरया. आयकमचें प्रार्थन ये सोम्या. आयकमचें प्रार्थन ये सोम्या. आमच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्वांक सोम्याक आमी भेटोवन दिवया. आज प्रत्येक जावन आमी मागता देवादीन लिल्ली मेंडोन्सा च्या जन्मदिवसाच्या संदर्भार. देवादीन किनीत फर्नांडीस 5व्या वर्साचो उडास. देवादीन जाल्ल्या सर कुटुंबा संध्याचो उडास करून आज मागोवंक सांगला बचपेतावनू एवलिन डिसोजा. तशेंच मागता आमी सलपुरगतींतल्या बसत मागणी सारता प्रिसिल्ला पीटर. मागता आमी देवादीन आल्बर्ट मागदलीन आनी लॉरेन्स डिसोजा. देवादीन लुसी वाज. देवादीन सिरिल डिसोजा थाने.
रॉड्रिगस कुटुंबांतरल्या सोडास करता राया गोंयांतावन ऑल्विन रॉड्रिगस आनी कुटुंब मागता आमी देवादीन एंटमॅनेट जोसेफ कटिंजन कुवेट देवादीन सोबिन डिसोजा देवादीन रॉबर्ट फर्नांडीस देवादीन मार्शल आनी कार्मिन आल्वा देवादीन रॉबर्ट दांतीस देवादीन विन्सेंट आनी कार्मिन डिसोजा देवादीन बजोई जोसेफ कटिंजन कुवेट 8व्या वर्सा सोडास कडून आज आमी मागता देवादीन जुलियाना नाझरेत देवादीन थॉमस पियाद मस्करेनस आनी देवादीन एनी आनी हेनरी फर्नांडीस तोकूर हांचे सगळे आमच्या कुटुंबांतरल्या सर आमच्या मोगाच्यांक सोम्याक भेटोवन ससनसो विशय तांकां आमी मागया ससनसो विशय दी तांकां हे सोम्या आनी निरंतर प्रकाश संजय फंकोदी समाधानान ते विशय घेवन दीत आमेन सरल्या समेश बाबर्त्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशय घेवन दीत आमेन सोम्याचे बेसांव आतां आमी स्विकार करया. प्रवेश गीत आमच्या समय दिवसा बुकांत गीत नंबर U40 U41. वंदनानी प्रणाम जाव ताच्या नावा उजवाडता सो प्रकाशू या गावार गावा वैभव प्रताप तासो विस्तारुया ताचेर पातयेव ताका मानवण सदा चलया सोम्याचे नांव वसिया गांवान गांव गाजोया महिमा ताची गाबरया काळजांत ताण वर्णिया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापा सोमोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे असो. तुमचे सवे असो. मोगाच्या भावांनो भयणीनो आज पवित्र सभा बागेवन तो मार्कू शुभ वर्तमानकार आचे परब संभ्रमता 4 वांजेलिस्ता पैकी 6 मार्काचो वांजेल भोव मोठवो पूण जेजूची खरी वळख आमकां दिता. भगिवंतू मार्कू पेद्रू सांगता ताच्या मिसा वावरांत वावुरलो मात्र न्ही सान पेद्रून शिकोवन दिता आसतना ताणें समजल्ले सभार संगती तो बरयता आनी जेजूची वळख संवसारभर लाभच्याक तो सोम्याचे वर्ते हातेर जाता. आज सोम्यान आमकां त्या मिसावांत आपयला ताची वळख हेरांक आमी दिवच्याक सोमीस आमकां ताच्या कृपेन बरोवन आयती करता. तर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार सोम्यान आमकां दिल्ल्या मिसावांत आमी सदांच विश्वास रावच्या बसोत प्रत्येक जावन सोम्याचो आदार आमी मागया. हें बलिदान देवाक मानवच्या रितीन आमी भेटोवच्याक देवा विरोध पेला विरोध आदारली कितें पातकां आमचे ते आसात ती वळखून बोगसाने आतां मागया. पातकां वळखून सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध. ह्या बसोत बगेव सदां सांगपार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता.
सर पदवेदा देव आमची काकूत करू आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. Amen. Somia kakutka, Somia kakutka, Krista kakutka, Krista kakutka, Somia kakutka, Somia kakutka. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या देवा, उतरान परगटलेले शुभ वर्तमान लेखनेन दखल करूंक भगवंत मार्कूक तुवें विसलोय. ताचो संदेश सत मानून आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो विश्वासपणे पाटलाव करूंक आनी सासणीक जिविताक पावोंक आमकां आधार दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. Amen. साम पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांतलें वाचप. मोगाच्यानो तुमी सोमेस लानविकाय पांगून एकामेकाचे सेवक जाया. पवित्र पुस्तकी म्हणटा, देव अहंकार्यांक पयस रावत करता पूण खालत्यांक आपली दया दाखयता. देखून देवाच्या बळवंत हाता खाल तुमकांच तुमी खालती करा. अशें ताणें निश्चित केल्ल्या दिसा तो तुमकां वयर उबारतलो. सगळो तुमच्यो हुस्को ताजेर सोडा, कित्याक तोच तुमची जतन घेता. जागी जाया, जागृत रावा. तुमचो वैरी देंवचार गरज घालतल्या सिंवा बरी कोणाक गिळचें म्हूण सोदून भोंवता. भावार्थांत धीर रावून ताका तुमी मुखार रावा. संवसारांत सगळ्यान सिपडलेल्या तुमच्या भाव भयणीकी तसलेच कस सोसूंक आसात म्हूण उगडास दवरा. पूण तुमकां जेजू क्रिस्ता थंय सासणाचे महिमेक आपोवन दिल्लो देव सर कृपेचो दातार थोडो काळ तुमी कट सोंसल्या उपरांत तुमकां नव्यान समाधान दितलो आनी तुमकां धीर आनी घटकण स्थापीत करतलो. ताका महिमा आनी पदवी सासणाच्या सासना. आमेन. म्हजो विस्वासी भाव म्हणून हांव लेखता त्या सिल्वस्नाच्या कुमकेक ही थोडी उतरां हांवें तुमकां बरयल्यात. इस्त देवाची नीस कृपा म्हणून उतरांनी रुजवात दिवन तुमकां धर दिवचो म्हजो इरादो. तर हे कृपेवन धीर रावा. तुमचे बराबर इचून काडलेली बाबिलोनांत आसा ती पवित्र सभा तुमकां सन्मान पाटयता. म्हजो पूत मार्की तुमकां नमान करता. मोगाच्या उम्यान एकामेकाक नमान करा. देवाचें उतर. देवाचे उपकार. श्लोक. तुजो दृढ मोग सरेस्परा सदां काळ गितां गायनी वाकणतलो. तुजो दृढ मोग सर्वेस्परा सदां काळ गितां गायनांनी वाकणतलो. तुजो दृढ मोग सरेस्परा गितां गायनांनी वाकणतलो. तुज्या विस्वाशीपण संततेच्या संततेक परगडतलो. कित्याक दृढ मोग सासणाक बाळता तसो तुवें धीर केलाय. तुज्या विस्वाशीपणाची बुन्याद सर्गार तुवें घालाय दवरलाय. तुजो दृढ मोग सर्वेस्परा सदां काळ गितां गायनांनी वाकणतलो. मळब तुजी आचार्यान आवडटा सरेस्परा. भक्ताची सबाई तुज्या विस्वाशीपण वाखणटा. कुपा वयर सरेस्पराक समा सारको कोण आसा. सर्गींच्या निवासा मध्ये ताजे सारको कोण मेळत. श्लोक. तुजो दृढ मोग सरेस्परा सदां काळ गितां गायनांनी वाकणतलो. उत्सवाचो बोबमान अनभोग असली पर्जा खरीच भागी. तुज्या मुखामळाच्या उजवाडान ती चलता सरेस्परा. सदांच तुज्या नांवांतय ती आनंद भोगतात. तुज्या नितीवंतपणांत वसतली तांचे सुभामपण. श्लोक. तुजो दृढ मोग सर्वेस्परा सदां काळ गितां गायनांनी वाकणतलो. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia,
आमी खुर्सायल्ल्या क्रिस्ताक प्रगटता तो देवाची पदवी आनी ताजी जणवाय. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सामार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्य. त्यावेळी 11 जण शिस्त जेवणार असताना जेजू तांकां दिश्टीक पडोवन म्हणालो, संवसाराच्या सर्व देशांनी वसा आनी सर्वस्नांक सुवार्ता परगट करा. जो कोण सत मानिना ताचेर ख्यास्तीचें फर्मान पडटलें. सतमानतल्याक असल्या असर यांची पदवी मेळटली. म्हजे नांवी ते देवसार सोडयतले, नव्या भासांनी उलयतले, सरप हातान धरूंक शकतले आनी मारेकार कसलेय वीक बी ते पियेत जाल्यार तांकां तें बाधक जावचें ना आनी पिडेस्तांचेर हात दवरन तांकां ते बरें करतले. अशें तांचे लागीं उलोवन जाल्या उपरांत सोम्या जेजू सर्गार उबान घेतलो. थंय देवाच्या उजवे कुशी ताणें बसका घेतली. पूण ते 11 जण 22 जण वचून सगळ्यान प्रसंग करूंक लागले आनी सोमी तांचे संगता वावुरलो आनी तांच्या प्रसंगाच्या उतरां बराबर घडलेल्या खुणांनी ताणें तांची शिकवणूक थीर केली. देवाचे उतर हे वाकनी तुका क्रिस्ता. शुभरच्या उतरा वरवीं बुकसुपात कामची वाडो पवर्तामसो. क्रिस्तते म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, अर्नेस्ट साउथकॉट नांवाचो एक इंग्लीश बरयणार पवित्र सभेच्या 7th भोव अमूल आनी पवित्र घडी खंयची म्हणून अशें सांगता. द होलियस्ट मोमेंट ऑफ द चर्च सर्वीस इज द मोमेंट when God's people, strengthened by preaching and sacrament, go out of the church door into the world to be the church. मिसाच्या अखेरीक मोगाच्या बाबरीनो वचून यात क्रिस्ताच्या मोग शांतीन तुमकां धाडटा म्हणून एजाक सांगता आसतना थंयसर आमकां मेळटा तो एक व्हडलो उलो, जें कितें आमी त्या मिसाच्या बलिदाना वेळार सोम्याच्या उतरांत हांव समजून घेतलां आनी सक्रामेता मुखांतर जी घटाय आमी जोडल्या त्या घटायेन त्या सक्तेन आमी वचून नीज जावन सोम्याची कूड जावंक पवित्र सभा जावन जिवंक थंयसर आमकां दिल्लो तो उलो जावन आसा. आनी तें केदळ आमी जारी करता मोगाच्या भाबरीनो ती भोव अमूल्य आनी पवित्र सेवा जावन आसा आमच्या जिविताची पवित्र सभेत मुखार जावची. आनी ह्या खातीर मोगाच्या बाबरीनो आज जेजूनी सर्गा सोडून वचच्या पयलें ताच्या शिसांक दिल्लो तो उलो आमी आयकलो हेच्या वांदेलांत. वसा सर्व देशांक आनी सरस्नांक सुवार्ता परगट करा म्हूण जेजून सांगलें. हर एकल्यांक देवाच्या राजाची बरी खबर मेळा जाय. हर एकल्यांक सोम्याची खरी वळख मेळा जाय. देवाच्या राजांत हर एकल्यांची जेमून सोम्याचे काळीज सदांच ताच्या देवाच्या त्या मोगान पेटतले. मोगाच्या बाबरीनो तस्सो सोम्याचो मोग आमच्या काळजान पेटता आसतना आमी आशेताव आमच्या जिणे मुखांतर तेस सोम्या सरशी चड आनी चड लोकां हाडूंक. संवसारांत सभार कडेन मोगाचें न्हू काळोखाचें वातावरण आसा थंयसर सोम्याचो उजवाड पावा जाय. आनी ह्या खातीर आमी दिसपट ते वावरूंक सोमी आमकां आज उलो दिता. सामार्काची परब आज आमी संभ्रमता आसतना जशें सामार्कून तो उलो स्विकार करून सोम्याच्या त्या शुभ वर्तमानाच्या परगटणेच्या कामांत वर्त्या रितीन तो भागीदार जालो तशेंच आमच्या बेसा प्रमाणे आमच्या आपोवण्या प्रमाणे आमी सोम्या तें सदांच घट रावूंक तिर रावूंक ताच्या
मिसावांत आमी भागीदार जावंक जाय आशिल्ली कृपा आज ह्या बलिदाना वेळार सुमेतावन आमी जोडया. गीत नंबर C20 C20. Abba Baba सर्गींच्या घेवुंडो घेवा रक्ता मासा क्रिस्ताच्या ती आमकां बोलो उंड्या वायना संगी बापा जीवन आमचे दितां तुका पुरो आमकां तुजी कृपा दुसरे खंयचे आमकां नाका अब्बा बापा सर्गीच्या घेवुंडो घेवा रक्ता मासा क्रिस्ताच्या दी आमकां बोलो. म्हज्या भावानो भयणीनो, आज आमी भेटोवनचें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सवे आमच्या सर्व तेसाव आनी आमच्या गरजा सवे आमच्या जिणेच्या समर्पणा सवे सर पदवेदादे बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण आतां आमी मागया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमची नक्क्या पयस बिजा दवा सर्वेस फोर म्हणून घे. सर्वेस्परा तुवें महिमेवंत केल्ल्या भगवंत मार्कूची परब संभ्रमून तुका वाखाणूंक हो दिनवासनचो यज्ञ आमी भेटयताव. आख्ख्या संवसारार हर एका देशांत अडकळी नासतना शुभ वर्तमान परगट जावंक आनी सगळ्या परजा मदें खरो भावार्थ नंदो हे आमी मागताव तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सगळे आसो. आमची काळजां उबारुया. मी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. अवश्य आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदरा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वतेय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजी पवित्र सभा पवित्रतेची खुणा जावन ह्या संवसारांत सदां उरच्याक आनी सर्गींची शिकोवन सगळ्या मनशांक परगट करच्याक तुवें ती धर्मदुताच्या बुन्यादीर थीर आनी घट बांदून दवरल्याय. देखून आतां विश्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करतांव आनी सर्गींच्या दळबरा संगाती संतोशान तुजी स्तुती गायतांव. Dall'abaranzo serves por tu Sargani संसार भरला तुझ्या वैभवान उसर्गी तुकाच उसर्गी तुकाच उसर्गी तुकाच सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय जय उसर्गी तुकाच उसर्गी तुकाच उसर्गी तुकाच. देवा आमच्या बापा तूं पवित्र आनी आमचे ते मोगाळ देखून तुजे ते आमचे उपकारी म्हूण दाखोवंक वो उंडो आनी दाकाचो वायन तुज्या मुखार आमी हाडटाव आनी आमच्या देण्याचे तुजो पवित्रत्मो धाड म्हूण आमी मागताव. तसो पवित्रत्मो ही आमची देणी तुज्या पुता जेजूची कूड आनी रगत करून आमकां दिव. आपल्या मरणाचे आदले राती जेजू आपल्या शिसांक घेवन जेवणाक बसलो. जेवणार आसतना ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पूंची.
तेच परी जवान जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक खराराचें हें रगत पातकांचे बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासोत आनी सुमेस्त मनशा पासोत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. Pavartaso gut pergatuya. Somi Gesù melo, Gesù जीवन zara, Gesù novian yeto, Gesù novian yeto. बापा जेजून आमकां करूंक सांगलां तेन्ना आमी आतां करताव ताच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो उडास करून आमचे पासत कुर्सार खेळायलेली ताची कूड आनी कुर्सार बारयलेलें ताचें रगत आमी तुका भेटयताव. बापा जेजू आमकां तुजेशी पावयता ताचे बराबर आमकांय तुज्या वेंगेन घे. तूं आमचो मोग करताय देखून तुज्या जेवणांत वांटो घेवंक तूं आमकां पळयताय तर ह्या जेवणार तुज्या पुताची कूड आनी रगत आमकां दितना तुज्या पवित्र आत्म्याच्या संतोषान आमची काळजां भर. बापा तुज्या खंयच्याच भुरग्यांक तूं विसरनाय देखून आमी मोग करता तांकां भोव करून लियांव सौदेव आमच्या भगिवन बापाक पिटर पावल आमच्या गोळी बापाक हेरा सुमेशच्या गोवळ्यांक आनी मनयाऱ्यांक सांबाळ म्हूण आमी मागताव. आमच्या मेल्ल्या ल्हाना आनी व्हडांक तुज्या सर्गींच्या सुखांत घे म्हूण आमी विश्वासान परताव. कश्टा दुखींक सांपडलेल्या सुमेश तांची दया कर. देसा देशांनी आसलेल्या आमच्या क्रिस्ती बाबा भयणीक आनी संवसारांतल्या सगळ्या मनशांक तुका वळखूंक तुजो मोग करूंक आनी शांतीन जियोंक कृपा दी. बापा तुज्या पुता जेजू वरवीं तुवें आमकां दाखयलाय तो मोग वळखून आमी अजाप जाताव आनी तुका आमी वाखाणताव. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पवनात सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोम्या जेजून आमकां शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापा समोर सर आमच्या काळजाचे अत्रेक आतां आमी दवरया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडो दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनुवारांतले आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर आखातांतली वाटय. कित्यार जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी आज हांगासर कुटुंब जावं जमलेले आमकां सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगांत सदांच स्थिर रावून तुज्या सुवार्थेचे साक्षी जावन जियोंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घाल. तुजे खुशे प्रमाणे आम्हा समेस्तांक शांती समाधान देन एकवटां सांबाळ जो जेताय राजवोर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. माय मग असो गुर्तू जावन सोम्याची शांती एकामेका पाठोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाची शिडी संसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी शेकवता आमचे ते जरते आनी कास्तारी न जावं पूण आमच्या आत्म्याक कुडीक आनी मतीक भलायकेन वकास जावं. पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त
आमचे पासोद संवसार येवन कुर्सार मरोवन आमकां जिवीत दिल्लो तो. देवाची शळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शळयेत एकवटान रावची आमी सुभागी. सोम्या तुमचे देवचे म्हाका फावना पोदिवतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. गीत नंबर E20 E20. काळजांत आशा स्वादीक जेजू तुका हांव वंदिता. भक्तीपणी तुका जेजू हरसून अर्गां दिता. मेजूंक जावचें ना तुजे स्वरूपका राखताय म्हाका सदां तूं मोगां. भक्तीन मागता हांव जामून तूं उदार. जीवन मुझे धनिया कर नंदन. काळजांत आशा स्वादीक जेजू तुका हांव वंदिता. भक्तीपणी तुका जेजू हरसून अर्गां दिता. स्वामी म्हणटा सदां खाल वय संवसार सरा पर्यान हांव तुमचे सांगाता आसा. प्रार्थुया. बापा जेजूच्या कुडीन आनी रक्तान ह्या पवित्र जेवणान तूं आमकां पोसताय. हो जेजू तुजो कोरो पोत म्हूण भगवान मार्कून आमकां दाखोवन दिलें. ताणें आमकां शिकयल्या भावार्थान ती रावूंक तोंडान आनी लेखनेन तो भावार्थ परगटूंक आनी आमच्या दिसपट्ट्या जिणयेन त्या भावार्थाक साक्षी दिवंक ह्या तुज्या सर्गींच्या पोशणान आमकां गठाय मेळ्ळो. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. म्हण गीत नंबर K4 K4. सर्गाचेर आनी उल्हास पा. हालेलुया हालेलुया. सर्गाचेर आनी उल्हास पा. हालेलुया. कित्याक जाका तूं भोवंक फावो जाले. हालेलुया. कित्याक जाका तूं भोवंक फावो जाले. हालेलुया. सर्गाचेर आनी उल्हास पा. हालेलुया हालेलुया. सर्गाचेर आनी उल्हास पा. हालेलुया. मोगाळ पुता सोवे हांव परमोरी आशीर्वादी आमकां. भगवान कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमचे दुस्मनांते बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन.